नमस्कार, हांव डॉक्टर शिवाजी शेट, प्रोफेशनल आर्टिस्ट एंड रिसर्च स्कॉलर. परत तुमच्या मुखार हांव आयला कारण हे प्रकरण जे आसा GPSCचे स्कॅम आयज घोटाळो आनीक वाडलेलो आसा तांच्या भितर. कालूच हांवें गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट हे वेबसायटी वयल्यान हे प्रिंट मारलें जाल्यार तुमी पळयात प्रिंसिपल्स मॅसेज ही मॅसेज मेळटा. एक प्रिंसिपल जालो हो आतां गेल्या 20 वर्सां आसा. प्रिंसिपल मॅसेज ह्याच वेबसायटीचेर आसा. अपडेट रेग्युलर जाता अशी ती, पूण होच आसा प्रिंसिपल थंय दाखयल्लो आसा वेबसायटीचेर. फॅकल्टी लिस्ट प्रिंट मारीत हांगा दुसरो प्रिंसिपल तुमी पळयात, हांगा नांव येता दुसरो प्रिंसिपल. आतां 2019 वर्स 20, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025 आतां 8 फावटी एडवर्टायजमेंट प्रिंसिपल पोस्टा खातीर जाल्ले आसा. अजून 11 जुलय 2025 जो प्रिंसिपल पोस्टा खातीर एडवर्टायजमेंट जाल्लो ताजो अजून इंटरव्यू जावना, कांयच जावना. प्रत्येक वर्सा 2019 पासून तांच्यांनी चलन घेतला 1000चे. येता 19 8 कॅन्डिडेट आसलेले. 8 कॅन्डिडेट म्हटल्यार 8000 येणावळ येयली. इनकम आयले कोणाक? GPSCक आयले, एकाउंट्साक आयले, सरकाराक आयले. ताच्या नंतर परत री एडवर्टायजमेंट जालो. त्याच्या नंतर 4 कॅन्डिडेट आसलेले, परत 4000 आयले. हे जावना, इंटरव्यू कांयच जावना. परत री एडवर्टायज जालो. अशा तरेन आनीक 2 कॅन्डिडेट आसलेले, तेन्ना हांवूच आसलेलो. परत 2000 भरले. परत 2000 भितर येणावळ डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स. ताच्या नंतर आतां जो 25चो आनी ताच्यान पयलीं 23चो जो एडवर्टायजमेंट येयल्लो तेन्नाूय चलन भरलेलें आसा. आमी टायम टू टायम चलन भरल्या. पयसो गेलो खंय? एकाउंट्सान जो पयसो घेता, इंटरव्यू करिनात, पयसो घेता, इंटरव्यू हाची जाल्ली आसना. आतां हो घोटाळो चल्ला आनी हातून हे तुमी पळयतात हांगा 2 प्रिंसिपल, हांगा जाल्या 2 प्रिंसिपल. ताज्या भायर एडवर्टायजमेंट जो जुलयान दिल्लो 11 जुलय 2025 तो प्रिंसिपल पोस्टा खातीर गेल्या 8 वर्सां हे आतां नाटक चल्लां. हातून कोण हे नाटक चलयता? हाज्या फाटल्यान मंत्री कोण आसा, कोण अधिकारी आसा, आनी खावपाचें जें प्रकरण चल्लां हे व्हडलो घोटाळो, व्हडले स्कॅम आसा GPSCचे. कशा तरेन पयशे घेता आनी ऑफिशियल जाल्ले आसा. आतां एकाउंट्सान पयसो वयता ऑफिशियली आनी सारको खंय वांटून घेता कोण हांव नकळो. कोण मंत्री हातून इनवॉल्व आहा हाचे आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत दखल घेवची आसा. हांव परतून सांगता, परतून हाडटा. आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांची दखल घेवची आसा. हे चल्लां कितें, हे प्रकरण कितें आसा, हे पयशे खावपाचें प्रकरण कशें आसा, मंत्री कोण इनवॉल्व आसा, GPSCचो चेअरमॅन हातून इनवॉल्व आसा काय भितरले सगळे जो ग्रूप आसा GPSCचो पुराय ग्रूप आसा तोच इनवॉल्व आसा हातून सगळे. कारण CMाक जेन्ना विचारलें वयता एसेंब्लीक तेन्ना तो म्हणटा आपल्याक लागना, आपल्याक हाजो कांय संबंद ना. तर आतां जेन्ना गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन तांच्यांनी हातूनच घातला. तर हे सगळे जे आसतना हे जे प्रकरण चल्लां GPSC कडेन सगळे सिलेक्शनाचे दिल्ले आसा आनी अशा तरेचे जे इलिगल इनजस्टीस चल्लां आनी हातून मुख्य स्कॅम म्हटल्यार तर पयशाचो अशा तरेन ऑफिशियली वापर खावप चल्ला. 8 वर्सां जालीं प्रिंसिपल पोस्ट ना आनी तातून हो जो प्रिंसिपल पोस्ट हांगा दाखयतात तुमी पळयात. ह्या प्रिंसिपल हाजी पात्रता कितें आनी हाजी पात्रता कितें? एज पर रिक्रुटमेंट रुल्स आमी जेन्ना म्हणटात PhD मस्ट नंबर 1, 15 वर्सांचो एक्सपिरियन्स, टॅक्निकल टिचींग, इंडस्ट्री एक्सपिरियन्स. हांचो कांयच ना. हे चल्लां कितें सगळें घोडबंगाल चल्लां कितें हें पळयात तुमी. रिक्रुटमेंट रुल्स RRs तांच्यांनीच हें केला. परत रिवायज जाल्ले आहा रिक्रुटमेंट, तेवूय तशेंच आसा. तशें जाल्यार हांगा प्रिंसिपल केलें कोणें? कितले पयशे घेतले काय? खंयचो मंत्री इनवॉल्व आनी खंयचे अधिकारी इनवॉल्व आसा? कितले उलाढाल जाले ह्या पयशाची? आनी एक सायडीन GPSC सांगता इंटरव्यू जावना, इंटरव्यू तो प्रकार जो आसा री एडवर्टायजमेंट तो प्रकार चालूच आसा. लास्ट टायम अजून पर्यंत जालो. हांगा पळय दिसतात हे गेले 20 वर्सां 2000 पासून हांगा प्रिंसिपल आसलेले गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट. हाज्या वेळार स्वताच्या चलयेक ताणें भितर असिस्टंट प्रोफेसर म्हणून घेतलेले आसा आपल्या वेळार रिक्रूट करून. ताच्या नंतर तडकाफडकी काडले आनी तरी पूण आसा. आतां हाजे बाबतींत
इतले वर्स एका कित्याक दवरला ह्या वेबसायटीचेर हो प्रिंसिपल म्हणून म्हाका कांयच कळना. तर हे प्रकरण जें आसा GPSCचें हाका खंय तरी न्याय मेळपाक जाय. आनी हांव जे झगडटा ह्या प्रिंसिपल पोस्टा खातीर गेले 8 वर्सां झगडटा. ह्या इंटरव्यू दिल्ली आसा आनी लास्ट मोमेंटाक 2025 जाले ताच्या पयलींचे जाले अजून कांय इंटरव्यू जाल्ले ना. हांव मागता आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन तांच्यांनी न्याय दिवचो आनी हाजेर कितें आहा तो तोडगो काडचो. हो प्रिंसिपल एक्टिंग प्रिंसिपल आसा तो काय कसो कितें एक्टिंग प्रिंसिपल जेन्ना म्हणटात तेन्ना हांगा एक्टिंग प्रिंसिपल म्हणून येवपाक जाय आशिल्लें. आनी तुमी एक्टिंग दवरला जाल्यार अशें कशें डिक्लेअर करूं शकता वेबसायटीचेर. प्रिंसिपल म्हणून डिक्लेअर करूंच शकना. आनी जेन्ना रिक्रुटमेंट प्रोसेस चालू आहा 8 वर्सां तुमकां अजुनूय मेळना, कॅन्डिडेट्स मेळना, जावं तुमी कित्याक डिले करतात हो इंटरव्यूचो प्रोसेस जावं रिक्रुटमेंट प्रोसेस डिले कित्याक करतात. हांगा एक्टिंग म्हणून आसूंक जाय आशिल्लें आनी तितून हेवूच शोकेस करता ताजेरूच सायमल्टेनियसली. तुमी स्कॅम कित्याक म्हणटा? खंय पयशाचो खंय ट्रान्झॅक्शन तुका दिसलें? इंटरव्यू जेन्ना तुमी एडवर्टायजमेंट पब्लीश करता चलन घेतात 1000 घेतात. आतां हांव 2019 पासून भरीत आयिल्लो आसा. प्रत्येक वर्सा हांव 2019 एप्लाय केल्लें 1000 चलन भरला, 22 भरला, 24 23 भरला, 25 भरला. आतां म्हजे 4000 जाले. गेल्या ती फावटीचे इंटरव्यू जावना, ताच्या गेल्या त्या फावटीचे इंटरव्यू जावना. ते 2000 गेले खंय. अशे जायते भितर पोस्ट डिक्लेअर जातात GPSCचे गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन लोकसेवा आयोगाचे. तेंचे पयशे जे घेता तेंचे इंटरव्यू जायना. जर डिजर्विंग कॅन्डिडेट आसा एज पर रिक्रुटमेंट रुल्स आसा तर त्याच्या प्रमाणे इंटरव्यू कित्याक घेतले वचना? तर तुम्ही पयशे भितर कशे उडयले तर एकाउंट्सान? म्हणजे ऑफिशियल स्कॅम हेका म्हणूं येता आमी. ऑफिशियल स्कॅम पयशे तुजे कशे घेवन कशे खावयता हे ऑफिशियल स्कॅम जाले म्हणून हांवें स्कॅम म्हटलाय. म्हणजे अशा तरेचे आतां जितले इंटरव्यू जाता जितले पोस्ट जाता आनी जे लोकसेवा आयोग गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन जे रिक्रुटमेंट करता तो कितलो पयशाची उलाढाल ऑफिशियली खाता. म्हणजे हे व्हडले स्कॅम. हितून कोण तरी व्हडले मंत्री आनी हे सगळे अधिकारी इन्वॉल्व आसा. कितले लोक अप्लाय केले ह्या पोस्टाक 2019 8 जाणांनी केल्ले, ताज्या नंतर 3 जाणांनी केल्ले, ताज्या नंतर परत 2 जाणांनी केल्ले. आतां रिसेंट कितले केले ते म्हाका खबर ना. कोण सक्सेसफूल जावना म्हणटात ना. कितले जाण अशे PhD केल्ले गोंयांत? PhD केल्लो गोंयांत फक्त हांव तसो आयकलोच. डिजर्विंग कॅन्डिडेट्स इवन हांव कोर्टाक जेन्ना फायट केल्या तेन्ना एलिजिबिलिटी म्हजी प्रूव केल्ली आसा. द ओन्ली कॅन्डिडेट्स. पण कितें हातून घोटाळो आसा आनी हो पयशाचो कसो आतां आनी वेगळेंच वळण मेळ्ळा काय सांगू शकता. कित्याक दिसता तुका सिंगल आउट कित्याक घेयना म्हणून?